पावलान फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र. अध्याय 1. जेजू क्रिस्ताच्या सेवकांनी पावलान आणि तिमोतीन फिलिप्पी शहरांत आपल्या धर्माध्यक्षां आणि धर्मसेवकांसवे क्रिस्ता जेजू थंय एकवटान आसलेल्या समेस्त भक्तांक बरोवचें. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां लाभों. हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव अर्गां दितां. सर्व म्हज्या मागण्यांनी तुमकां समेस्तां पासत संतोषान हांव सदांच मागतां. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताची सुवार्ता तुमकां पावली त्या पयल्या दिसातावन येदोळपर्यंत ती परगट करच्यांत म्हजे सांगाता तुमी वावुरल्यात. तुमचे थंय हें बरें काम सुरू केल्लो देव क्रिस्त जेजू येता तो दीस पर्यंत तें संपूर्ण करीत वेतलो म्हूण म्हजी दृढ पातयेणी. तुमकां समेस्तां विशांत म्हाका तशें भोगता तें वाजबी, कित्याक तुमी सक्कडी म्हाका चड मोगाचीं. हांव बंदेंत आसतना म्हज्या धर्म प्रचारक कामांत म्हणजे सुवार्तेचें सत सांबाळून व्हरच्या आनी तें थीर करच्या देण्यांत म्हजे सवें तुमी समेस्त वांटेली जाल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयतां म्हणलें देवूच जाणा. तुमचो मोग चड आनी चड वाडों. जाणवायेन आनी सारके समजणेन तो तुमचे थंय भरोन वमतो. जें कितें उत्तम तें तुमचें मन वडूं हेंच म्हजें प्रार्थन. अशें क्रिस्त येता तो दीस पर्यंत तुमी नितळ आनी निरपराधी जावन आसा जाय आनी जेजू क्रिस्ताचेच कुमकेन देवाची महिमा आनी स्तुती वाडोवच्याक नितीवंतपणाच्या फळांनी तुमी भरून येजय. हीच म्हजी आशा. भावां भयणीनो, म्हजे थंय घडलेल्यो संगती सुवार्ता विस्तारच्याक उपकारल्यात म्हूण तुमी जाणा जायजय म्हणून म्हजी अपेक्षा. हांव बंदेंत आसां जाल्यार क्रिस्ता खातीर हांव कैदी जालां म्हूण आतां रावळेराच्या रक्षक पंगडाक आनी हेर सकटांकी कळीत जालां. आनी हांव बंदेंत आसलेले वरवीं सडावत बावंडांक क्रिस्ता थंय जीव भरला आनी देवाचें उतार भियाविणे प्रसार करच्यांत तांणी विशेष आसक्त आनी धैर्य दाखयलां. थोडे क्रिस्ताक मसरान आनी झगड्याच्या मनोभावान परगडतात म्हणलें नीज, पूण हेर ताका बऱ्या मनान परगडतात. हे सुवार्ते पासत साधन चलोवंक म्हाका नेमला म्हूण ते जाणा आसात आनी मोगान वावुरतात. पूण सरळ मनान न्हय, बगार भेद उपजोवच्या इराद्यान ते क्रिस्ताक परगडतात. अशें बंदीखानांत आसलेल्या म्हाका आनीकी चड कश्टांत घाली जाय म्हूण तांची आशा. तर कितें जालें? सरळ मनान जावं कपटी मनान जावं खंयच्याय थरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. होच म्हजो संतोष. ह्या फुडें हांव संतोष पावतलों, कित्याक तुमी म्हजे खातीर मागतात आनी क्रिस्ताचो आत्मो म्हाका आधार दिता. देखून हें सर्व म्हाका सुटका मेळोवंक उपकारतलें म्हूण हांव जाणां. हीच म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो भरवसो. हांव कित्यांतच लजेक पडचो ना. बगार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वाचूं वा ती मरोवं क्रिस्ताक महिमा जातली. ही पातयेणी म्हाका सदांच आसा. म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मोरचें म्हळ्यार फायदो. तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संद्राप जाता जाल्ल्यान खंयचें वेंचून काडचें म्हूण म्हाका कळना. निजाकी दोनीय कुशींनी हांव अडसातां. एक वाटेन हें जीवन संपोवंक आनी क्रिस्ता सांगाता आसूंक हांव आशेतां आनी हें कितल्याकी चड बरें. पूण दुसरे वाटेन हांवें वाचून उरचें तुमच्या हिताक अधीक चड गरजेचें. देखूनच म्हजे थंय नवो जीव भरता. भावार्था खातीर तुमचे अभिवृद्धे आनी संतोषा पासतपणी हांव जिवंत उरतलों आनी तुमचे बगलेन येवन रावतलों म्हूण हांव जाणां. अशें
परत्यान हांव तुमकां भेट दिवंक येताना म्हजे विशांत अभिमान पावोवंक जेजू क्रिस्तांतय तुमकां सडीत कारण मेळटलें. तुमची जिणी क्रिस्ताचे सुवार्थेक फावो जाल्ली जावं. हांवें तुमचे मदें येवन तुमकां पळोवचें जाल्यारय, पयस तावन तुमचे विशांत आयकुचें जाल्यारय, तुमी एक मनान आनी एक काळजान दृढ आसून सुवार्थेन हाडलेल्या भावार्था खातीर झुजतात म्हूण म्हाका आयकूंक मेळ्ळो. दुस्मनांक तुमी कांयच भियेनाकात, कित्याक हें तुमचें दृढपण देवाचें एक आधार देणें तें तांकां नासाक पूण तुमकां बचावेक पायतलें. क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक मात्र न्हय, बगार ताचे पासत कश्ट सोंसचेंय देणें देवान तुमकां फावो केलां. तुमी हांवय एकच झूज झुजतांव. आदीं हांव तें कशें झुजलों तें तुमी पळयलां, आनी आतांय हांव तें कशें झुजून आसां हेंय तुमी आयकून जाणात. अध्याय 2. जर क्रिस्तांतय कसलीय बुजवण तुमी म्हाका दितात वा मोगातावन येता तें उत्तेजन तुमचे थंय कांय आसा, जर आत्मीक एकवट तुमी कांय दाखोवचो आसा वा एकामेकाच्या मायपासान आनी कणवळायेन तुमी भरल्यात, तर एकच मोगान, एकच आत्म्यान आनी एकच मनान एकवट सांबाळन म्हजो संतोष तुमी भरपूर करा. स्वार्थाक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात. बगार खालत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हूण तुमी लेखा. तुमचोच स्वंत आदाय पळयनाकात. बगार हेरांचें बरेपण तुमी सोधा. तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं. सैमान तो देव, तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खालतो करून मरणापर्यंत, खुर्साच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें खुशी वेली बागवाजय म्हूण ह्या नांवाक हरएक दिंबी, सर्गी, संवसारी आनी पाताळी आनी परगटिजय म्हूण हरएक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. तशें जाल्ल्यान म्हज्या मोगाच्यानो, हांव तुमचे मदें आसतना तुमी सदांच खालती जावन चल्ल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना आनिकी चड भियेवन आनी थरथरून तुमचे सडवणेचें काम चलयत रावा. निजाकी आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरिशें आनी पोंताक पावयशें देवच तुमचे थंय वावुरता. सर्व कामां पुरपूर नासता आनी मना भितर गुणगुण नासता तुमी करा. अशें नश्टे आनी खोटे संतते मदें आयब नातललीं देवाची नितळ आनी निरपराधी भुरगीं तुमी जातल्यात. तांचे मदें मळबाच्या नेकेत्रांबरी संवसारार तुमी परजळतल्यात आनी जिवीत दिता तें उतार तुमी उबारन धरतल्यात. असली तुमची जिणी क्रिस्ताच्या पुनर्दर्शनाच्या दिसा म्हज्या आनंदाक कारण जातली तें सहज. अशें रंगस्थळार हांव धांवलां तें बेश्टें जावंक ना वा म्हजी कश्ट वावंट व्यर्थ जावंक ना म्हूण तुमीच रुजवात जावंक पावतल्यात. भावार्थ म्हणटात त्या तुमच्या बलिदानांत म्हजेय रगत वारोवन सहबेटवणी करूंक पडत तर म्हाका संतोष. तुम्हा समेस्तां सांगाता हांव धादोशी म्हणयेत, तशेंच तुमी संतोष भरीत जावन म्हजे सांगाता धादोशी जाया. सोमयाची खुशी वय जाल्यार बेगीनच तिमोथीक तुमचे मदें हांव धाडूंक शकतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. तवळ तुमचे विशांतली खबर आयकून म्हाका इल्लें धैर्य मेळटलें. निजाकी म्हज्या मना सांगडो तो. तुमच्या बरेपणाचो हुस्को आसलेलो दुसरो जण म्हाका ना. हेर सक्कडी आपापलें स्वंत बरेपण सोदतात. जेजू क्रिस्ताचें बरें काम तांकां नाका, पूण ताची साल तुमीच पारखून पळयल्या.
पुतान बापायच्या हाताकाल काम केल्ले बरी सुवार्ता परगट करच्यांत मुजे सवेन तो वावुरला. मुजी स्थिती कशी रावता म्हूण कळल्ल्या क्षण ताका हांव तुमचे सरशीं धाडटलो म्हूण म्हजो भरवसो. त्या शिवाय हांव खुद्द तुमकां पळोवंक बेगीनच येतलो म्हूण सोमयाचेर हांवें पातयेणी दवरल्या. पूण आतां म्हज्या भावा एपाफ्रोदिताक हांवें तुमचे सरशीं धाडची गरज म्हूण म्हाका दिसता. म्हज्या गरजांक पावूंक म्हूण तुमीच तुमच्या नांवान ताका धाडलेलो. तो म्हजे वावटींत आनी झुजांत म्हजो सांगाती जाला. तुमकां समेस्तांक पळोवंक तो लालेता आनी आपले पिडे विशांत तुमकां खबर पावल्या म्हूण आयकून तो गडबडला. वय, तो पिडेन पडलेलो आनी मरोंक लागीं जाल्लो. पूण देवानच ताची काकुळट केली. ताची मात्र न्हय, म्हजी केली. ना तर म्हजे वयर आनी एक दूख देंवतें. देखूनच हांव ताका तुर्तान तुमचे सरशीं धाडटां. ताका परत्यान पळोवन तुमकां संतोश जातलो आनी म्हजो हुस्कोय उणो जातलो. ह्या पासत सोमया थंय सगळ्या संतोषान तुमी ताका स्वागत दिया आनी ताचे तसल्या मनशांक गौरव दिया. क्रिस्ताचे सेवेन तो मरोन वांचला. तुमी खुद्द हांगा आसून गरजय आसलेली म्हजी साकरी आपलो जीव रिस्केर घालून ताणें केल्या. अध्याय 3. म्हज्या भावा भयणीनो, निमाणें एक उतर. सोमया थंय संतोष पावा. पयलें बरयल्लेंच तुमकां परत्यान बरोवंक म्हाका उपगण जायना. तुमचे भद्रतेक तें उपकारतलें. त्या सुण्यांची तुमी सत्राय करा. खोट्या इराद्यान सुनत म्हूण सांगून विश्वेत्स लुंवतल्यांची सत्राय करा. आमी जाल्यार खरे सुनतेची परजा. देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली. भायल्या विधी नियमांचेर पातयेणी सोडन जेजू क्रिस्तातय अभिमान भोगतली. म्हाकाय तसल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावो ती सबब ना म्हूण न्हय. हेर कोणी भायल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार ताचे प्रास चड हक्क म्हाका आसा. हांव जल्मोन 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुन्नत केल्ली. इस्रायेल कुळयेंत बेचमेच्या घराण्याचो हांव. हेब्रेवाक जल्माल्लो हेब्रेव. नियमशास्त्र सांबाळच्यांत हांव एक फारिजेव. धार्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दग दिल्लो मनीस. नियमशास्त्राचे कायदे पाळच्यांत आक्षेपाविण सालिसो. पूण आदी म्हाका फायद्याचें म्हूण चिंतल्लें सगळें आतां क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हूण लेखलां. कित्याक जेसू क्रिस्ताक म्हज्या सोमयाचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पासत सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखलां. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जंय ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय जंय म्हूण म्हजो एकच शेवट. नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें म्हजेंच मळलेलें नितीवंतपण ना. बगार म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी म्हाका मेळटा. हे भावार्थाच्या आदारार देवातावन मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत. क्रिस्ताक हांवें वळखा जंय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें भोगी जंय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणापर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जिवंत जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. हे सकड हांवें इतल्या भितरच जोडण जाला म्हणून न्हय, वा हांव येदोळूच शेवटाक पावला म्हणूनय न्हय. तरी पूण हांव आजुनय धांवत आसां. जशें क्रिस्तान म्हाका जिखून घेतला तशें हांवेंय ताका जिखून घेजय म्हूण हांव धांवतां. भावा भयणीनो, म्हजी धांव हांवें येदोळूच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगतां, फाटलें आसा तें विसरतां, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडतां. शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कंसोवन, म्हणजे जेजू क्रिस्तातय वसलें आपोवणें मेळ्ळल्याक तयार आसलेलें इनाम जोडिजय म्हणून
हांव साधन करन धांवतां. आमी जाणटी जाल्ल्या समेस्तांनी ह्याच मनाची जावची गरज. तरी खंयचेय एक संगतींत वेगळ्या अभिप्रायाची तुमी जाशात जाल्यार देवच तुमकां तेंय दाखोवन दितलो. अशें आसता येदोळपर्यंत आमी चल्ल्याव त्या रस्त्यानच फुडें आमी मुखार वचुया. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शां प्रकार चलतल्यांची चाल तुमी धरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें सबार पावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रडोन परत्यान तेंच सांगतां. जायतीं जाणां आपले साली वरवीं क्रिस्ताच्या खुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. नाच तांची अंत्यावस्था म्हणयेत. तांचें पोटच तांचो देव. लजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची तीं बडाय उलयतात. संवसारी वस्तूं शिवाय हेर संगतींक तीं मोल बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक. थंय तावन येवसो आसा त्या सडवणदारा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. सर्व वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतले आपले पदवेन आमची ही किरकोळ कूड रुपांतर करन ती आपले महिमेभरीत कुडीचे स्वरुपायेक तो हाडतलो. अध्याय 4. देखून म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां पळोवंक हांव सदां कितलो लालेतां. तुमी म्हजी धादोसकाय आनी म्हजो मुकुट. मोगाच्यानो, सुम्या थंय थीर रावा. तूं एवोदिया आनी तूं सिंतखे, सुम्या थंय एक मनाची जाया म्हणून तुमचे लागीं हांव प्रार्थितां. आनी तूं म्हज्या विश्वासी सांगात्या त्या स्त्रियांक तुवें आधार दिजय म्हणून हांव तुजे लागीं मागतां. क्लेमेंता आनी हेर 6 वावराड्यां सांगाता सुवार्ता परगट करूंक म्हजे सांगाता तीं वावुरल्यांत. तांची समेस्तांची नांवां जियेतल्यांचे पट्टेर बरोवन आसात. सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगतां, संतोष पावा. तुमचें भोळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं. सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. कसलोच खंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमचे जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान तुमचीं काळजां आनी तुमचीं मनां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत शाबीत राखतलें. शेकीं भावां भयणीनो, जें कितें सत आनी जें कितें मर्यादेचें, निर्मळ, नितीचें, मोगापात्र आनी बरें मानापात्र, तशेंच उत्तम म्हूण लेखचें आनी होगळीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गमन वरा. म्हजे लागचें तुमी कितें शिकल्यात वा घेतलां, आयकलां वा पळयलां तें पाळूंक फुडें सरा. समाधान दिता तो देव तुमचे सवें आसतलो. म्हजे विशांतलो तुमचो हुस्को तुमी क्रमेण जिवो करूंक शकल्यात देखून म्हाका सोम्या थंय भोवसड संतोष भोगता. निजाकी तो हुस्को तुमकां सदांच आसलो, पूण तो दाखोवचो संद्राप तुमकां मेळूंक नातलो. म्हजी गरज संपली म्हूण हांव अशें उलयतां न्हय. कित्याक खंयचेय स्थितीगतींत हांव आसान तरी सदांच दादोसपणी जियेवंक हांव शिकलां. दुर्बळकायेन जियेवंकय हांव जाणां. ग्रेस्तकायेन जियेवंकय हांव जाणां. सगळ्यान आनी सर्व परिस्थितींनी दादोशी जेवंकय आनी उपाशी पडोवंकय हांव शिकलां. गरजे तितलें आसून जियेवचें वा अडचणेंत जियेवचें हें सगळें म्हाका कळटा. म्हाका बळ दितल्या सवें सर्व संगती करूंक हांव शकतां. तरी पूण म्हज्या कश्टांत वांटेली जावंक तुमी फुडें सरल्यात हें तुमचे थंय आसा तें बरें मन दाखयता. फिलिप्पी घरानो, सुवार्ता प्रसार केल्ल्या त्या सुरविल्या दिसांनी हांव मासेदोनियांतलो भायर सरन वेताना तुमी मात्र म्हाका पावल्ल्यात म्हूण तुमीच जाणात. जशें म्हज्या लाभांत तशें म्हज्या नश्टांत तुमी मात्र वांटेली जाल्ल्यात. कित्याक तेसालोनिकांत हांव गरजेन पडलेल्या वेळार लेगून तुमी 1-2 फावटी म्हजे कुमकेक पावल्यात. तुमच्या दान देण्यांक
हांव आशेवन आसा म्हणून न्हय, बगार तुमच्या वैवाटांत तुमी लाभ जोडी जय म्हूण म्हजी आशा. म्हाका जाल्यार गरजे पुरतें आसा आनी हांव येदोळूच दादोशी जालां. तुमी एपाफ्रोदिता मुखांत्र म्हाका धाडन दिल्लें मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका कांयच उणें ना. तुमचें तें दान एक स्वादीक काणीक, देवाक मानता तसलें आनी स्विकार फावो जाल्लें बलिदान म्हणयेत. जेसू क्रिस्तांतय तुमकां आसलेले धाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. आमच्या देवाक आनी बापाक जावं महिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजू क्रिस्तांतय एकवटलेल्या हर एक भावा भयणींक नमान म्हणा. म्हजे सवें हांगा आसात ते भाव तुमकां नमान पाठयतात. समेस्त भक्त प्रत्येक जावन चक्रवर्तीच्या घराण्याचे तुमकां नमान धाडटात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवें आसूं.